आता हांव वास्को म्युनिसिपालिटी जी रिसंटली रिन्युवेट केला थंय आसा आनी हें पळयात काय बरें दिसता तें. पूण तितूंक मदीं पळयात आतां हें पळयात आतां कितें जालें तें. वास्को म्युनिसिपालिटीन कपडे सुकपाक म्हाका दिसता घालपाक हे कोण पळय रस्त्यार न्हिदता पळय न्हू तांकां हे भाड्याक दिल्लें आसा पळय. कशें कपडे सुकोवंक घातलेले आहा ते, म्हणजे हेजेर कोणाक पडलेलें ना. आमी दाखयलें म्हणटकीर आमी वायट जातले. हे भर आतां सिटीक हे प्रमाणान हे कपडे सुकोवंक घालता म्हणजे हेंची बस्तीच हांगा जाल्ली आसा आनी हेजेर सरकाराक तर दोळे उक्ती जायनात. एटलिस्ट म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर आसा नाजाल्यार पळय जे कोण ऑफिसर आहात तेंचे तरी उक्ती जावपा आयलें, पूण हें खंय जाता तें दिसना. विचार करात हेजेर. हे पळयात हे बस्तीचो ते कपडे सुकोवंक घालता आतां पळय कशें रस्त्यार कशें प्रमाणान बस्ती चल्ल्या पळय ती आतां म्युनिसिपालिटी वास्को म्युनिसिपालिटीच्या फुडल्यान चल्लेलें आसा. हेजेर कोणाचो विचार ना आनी कोणा दोळ्यान काही दीस पडना.